मानप म्हाका कशें आसा, म्हजो मुद्दो आसा की हांवें समाजांतलें सगळ्या प्रकारचें दूख हांवें पळयलां. शेवटच्या मनशान हांव आयलो तो इतल्या म्हणजे ज्या परिस्थितीन आयलो पळय सांग, त्यामुळे लोकांचें दुख्ख पळोवन आसतना म्हजें मन सर्व दुखता. किंवा हांव इलेक्शनाक भोंवता आसतना हांवें पळयलें की एक आदिवासी समाजाचे आसूं म्हणजे ज्यो हांवें म्हज्या डिपार्टमेंटान अनेक योजने काडल्यो त्या वेळाचेर ट्रायबल हेल्पाचे, पूण असो मनीस मेळ्ळो की तो खंयच्याच योजनेचें बेनिफीट घेवपाक शकना, ताचें डॉक्युमेंटेशनच ना. तें जेन्ना पळयलें आनी प्रत्यक्षांत एक प्लास्टीक वेल्यान अशा तरेची घातली दीस पडली आसा न्ही. जर एखाद्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्टेट गव्हर्मेंटाच्या ट्रायबल वेलफेअराच्या योजनांची ताका बेनिफीट मेळपाक शकना जर जाल्यार ती जबाबदारी एज एक आमदार म्हणून आसा लोकप्रतिनिधी आसा आनी हांवें उखलपाक जाय आनी म्हज्या कार्यकर्त्यांनी उखलपाक जाय. कार्यकर्ते ताका त्या घराचें प्रत्यक्ष म्हणजे हांवें कुदळ मारला, प्रत्येक फिजिकल हांवें काम केलां. जी काम सुरू करतकच आसा न्ही, असंख्य कार्यकर्त्यांनी आपले श्रम दिल्ले आसा, असंख्य कार्यकर्त्यांनी आसा न्ही आपले पयशे दिल्ले आसा. म्हणजे अशा तरेची म्हणजे म्हाका दिसता एक युनीक गजाल म्हणजे इलेक्शन पयलींच सोंपलें आनी अशा तरेचे कार्यकर्ते जे आसा न्ही ते नॉर्मली लोकांचो ट्रेंड कसो आसता की कार्यकर्ते हे खंयच्याय पक्ष आसले इलेक्शन सोंपतकीर परत फुडलीं 5 वर्सां येतात. पूण भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आनी म्हजे बरोबर आशिल्ले कार्यकर्ते आसता की ते आमी ठरयलें ते घर म्हणजे आज तें 75% त्या घराचें काम पुराय जाल्लें आसा आनी तें घर फुडल्या 10-15 दिसां भितर त्या मनशाक आमी हँडओवर करतले. कितलीं घरां 4 घरां कितें घेतलेलीं आमी 2 घरां घेतले आनी आतां पावसाचो काळ आसा की आमी की ह्या संदर्भांत ते केन्ना तरी आमी ट्रस्टी फॉर्म करता. म्हणजे समज अन्य गोंयभराचे जे लोक आसा वेलविशर आसा आमचे तांकां अपील करता आनी जर तशें तरी शक्य जालें जाल्यार देवान किंवा लोकांनी साथ दिल्ली जाता अशा बारीक लोकांच्या घरांक घर दिवपाचें किंवा त्या घरांक उजळ दिवपाचो किंवा एखादो मनीस आरोग्यान जर तो खचलो आसा आनी खंयच्या घराचो समजा तो काय आसा जर मदत जाय आसत ह्या अशा तरेचे आमी ताका मदत दिवपाक